मांद्रेच्या वामन नायक ह्या थळाव्यान अमूल आईस्क्रीमीचे दुकान उक्ते केला। ताचे उक्तावणय जाले। सगळे तरेच्यो आईस्क्रीमी थंय मेळटल्यो अशें आईस्क्रीम पार्लराच्या धन्यान सांगला। लोकांनी मुजरत आईस्क्रीमींचो आस्वाद घेवचो अशें आव्हानय ताणें केलां। आणि तूं तेका इनॉग्रेशन करपाक कितें दिसता? हांव सगळ्यान पयलीं आमचे मित्र वामन नायक तेंची फॅमिलीक सगळ्यांक हांव कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा। मितांश अमूल पार्लर हो मांद्रे गांवांत जाला। अमूल ही आयस्क्रीम जी आसा ताका खूब डिमांड आसा आनी ह्या वातावरण लागीं ताका बिचीस आसा आनी सांगचें म्हटल्यार म्हापशा सारकिले शिवोले सारकिले वाठारांत सुद्दां अमूल पार्लर खूब ताका डिमांड आसा। हांव तांचे फॅमिलीक आनी खास करून म्हजे मित्र वामन नायक आनी तेंचे सगळे मित्र वर्ग तांकां सगळ्यांक हांव कॉंग्रेच्युलेशन दिता। हांव स्वामी कडेन आनी सगळ्या कडेन मागता की हेंचो जो सेटअप तेंच्यांनी केल्लें आसा बरें जावचें। थँक्यू। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।